आमी आतां बायणे आसा. बायणे शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या भितर. हांगासरले स्थानीक जी सातेरीचें एक देवूळ आसा. हे देवळान दर श्रावणान हांगासर उत्सव जाता. उत्सव म्हणल्यार श्रावण म्हणल्यार आमचो एक बरो म्हयनो. ताका लागून सगळे देवळांनी देवा देवजींची पुजा केल्ली वता. तशीच ह्याय देवळान सातेरीच्या हांगासर पुजा करपाक लागून दुसरे दिसा श्रावण जाल्ल्या कारणान आयताराक हांगासर लोक आयले. आनी देवूळ जेन्ना सोमाराक आशिल्ल्या कारणान देवूळ हांगासर ते साफ करपाक लागून येयले तेन्ना तांकां हांगासर एक नवीन चमत्कार दिश्टी पडलो की पंचमुखी असो एक रोहिणींतल्यान 5 तणां अशी मुखां वयर आयिल्ली. सातेरीचें देवूळ जाल्ल्या कारणान सातेरी आसता ती रोहिणी पासूनच तयार आसता. पूण हांगासर 5 मुखां पळोवपाक मेळ्ळी आनी मुखां अशीं आसा की तांकां सारकी फुडल्यान तोंडां आसा आनी वयर एक डॉट कसो आसा. हो एक चमत्कारूच जाल्लो आसा. आनी जेन्ना ते हांगासरले आज आयिल्ले तेंच्यांनी पळयले आनी आज जेन्ना हांगासरले स्थानीक आयिल्ले आनी तेंच्यांनी देवा कडेन प्रार्थना केली की तुजी तर प्रसिद्धी जावची अशी तुका दिसता, मिडियाक बी हाडून जाल्यार आमी प्रसिद्धी करपाक जाल्यार करूं येता. ह्या उद्देशान जेन्ना तेंच्या मनान विचार आयलो तेन्नाच आमी आज लागींच आशिल्ले निरंकाला आमकां तेंच्यांनी कॉन्टेक्ट केलो आनी आमी आज हांगासर बायणे शिरोडा म्हणटा थंय पाविल्ले आसा. किती चमत्कार जाला तुमच्या देवळात? नित्याची पुजा ह्या वर्साक चालू हांवच करता. तेदे वेळा हांव सोमार मंगळार अशें चालूच पुजा करतालो. तेन्ना पयर शुक्रार शेनवार आयतार केली. जेन्ना आयतार दीस श्रावणाचो सोमार आसा कारणानुसार देवूळ धुवपाक आमी सगळीं येयलीं. त्या टायमार तें आमकां दिसलीं. किती दिसले? म्हणजे रोहिणीच्यान 5 मुखांचो साप आशिल्ल्या भशेन म्हणजे सर्पनाग ते आमकां रुपां सारकी दाखयल्यात. ते पळोवन आमी चमत्कार आमकां आश्चर्य दिसलें. तेदे वेळार दुसरे दीस श्रावणाचो सोमार आसा तेन्ना भट ब्राह्मण हाडून सगळे आमी विधी म्हणजे जे अभिशेक तीर्थप्रसाद सगळे केले. तेदे वेळार भटाकय सांगलें आमी बोटी म्हणपा लागलो हो एक मोठो चमत्कार अशें आपणें केन्ना पळोवना. आनी आपल्याक हे देवळाक अशें रानाच्या देवळाक इतके पुर्वाजी देवळाक अशें दिसलें की साक्षात्कार आसा आनी हें देवान तुमकां दाखोवन दिलां. तेदे वेळार हेजे फुडें ह्या देवळाची तुमी वेवस्थीत सेवा करची आनी तुमी करून देव करून घेतलो अशें आपल्याक दिसता. अशे पद्दतीन आपूण तुमच्या 10 जाणां उजेर कमिटी उजेर सांगता की हें तुमी कार्य बरे भशेन फुडें करून घ्या. हांगा देवूळ कसलें? सातेरी केळबाई देवस्थान. आता किती करपाचें ठरयलां आमी कितें तुमी? आयज सकाळींच जेन्ना ब्रेसवाक पुजा करूंक हांव येयलो तेन्ना देवाक इतकेंच सांगलें देवा हें आमी आयज पर्यंत सांगोना कारण तुजो आमकां भंय दिसता. कारण हें कितें जालां आनी कितें ना तें आमकां कांय खबर ना. चमत्कार काय कितें तें. त्या वेळार तुका जर हें जगभर जगाक म्हणजे सगळ्या लोकांक जर दाखोवन दिवपाचें आसूं जाय जाल्यार तूं कोणी पत्रकार बीन हाडून तूं समक्ष हें दाखोवन दी अशें म्हणून एक अर्द वरा भितर तुमची भेट जाली आनी तुमी हांगा येयल्ल्या कारणान हांव तुमचेय देव बरें म्हणून आभार मागता. आनी हें कार्य तियेनच करून घेतलां आमी करून घेवन हांवें तिका सकाळींच सांगणें केलें. कारण जो पर्यंत तिका सांगना तो पर्यंत हांव फोटो मारपाक तिजो तयार नाशिल्लो. हेजे पयलीं असो चमत्कार जाल्लो तुमच्या देवळात? फर्स्ट टायम जालो. तुमी केन्ना पळयले? आमी पयर आयतार दीस धुवपा येयल्लीं सोमार श्रावण म्हणून त्या देवा पडलें. आमगेलीं बायलां येयल्लीं आनी तेंच्या वांगडा आमी येयल्लीं तेन्ना पळयलें. आनी मागीर दुसरे दीस श्रावणाचो सोमार करपाक बोट अभिशेक करपाक बोट येयलो. वर्सान वर्स हें करतात. वर्स चालू करता पूण तो पयर येयलो मागीर हाडलो ना ताका तेणें अशें बरें म्हणून अशें म्हूण सांगलें. भटान सांगलें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.